विशय सांगपाचें म्हणल्यार त्या ऑडियोचे बद्दल म्हाका कांय सांगपाचें ना. कित्याक जाणा असले व्हिडिओ म्हाजे इलेक्शनाचे पयलींय लोकांनी घातले, व्हायरल केले की कितें फायदो जाल्यार पळोवया म्हणून. आनी एज फार एज आमच्या सुदीप तामणकरान जे पळय कंप्लेन केल्या पुणे पोलीस स्टेशनाक केल्या आनी त्या कंप्लेनीचेर तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार जर खरी म्हाकाय कितें इन्व्हेस्टिगेट जाल्ली जाय की सुदीप तामणकराक तो ऑडियो खंयच्यान मेळ्ळो आनी त्या ऑडियोची सत्यता पळोवपाक इन्व्हेस्टिगेटींग एजन्सीन तें पळोवचें आनी कितें एक्शन जावपाक अशें म्हाजेंय मत आसा. पूण एकूच सामको मेन हेतू म्हणून जो आसा हे कंप्लेन करपाचो हे सगळे गोश्टी करपाचो फक्त बदनाम करपाचो हेतू. कारण आनी तेंचे कडेन म्हणटे कांयच ना. त्या मतदारसंघाचें काम करता आसतना गणेश गांवकाराचेर जर कितें जर समज करपा जाय जाल्यार कशा पद्दतीन ताका आमी खंय कमी करपाक शकताले इतलोच हेतू आसा. त्या खातीर आनी कितें जास्त कांय उलोवचे पेक्षा म्हणजे जी लिगल टीम आसा आनी लिगल एडवायजर आसा त्या कंप्लेनीचेर जे पळय कितें करपा जाय ते आनी तेंचे एडवायजर प्रमाणे करतात. ती विशय कसो आसा की आज सगळे खंय पळय त्या मतदारसंघाचो इश्यू आसा पळय तो जे लोक म्हाजे विरोधक अशे जे पळय आसा पळय ते कडेन कांयच सब्जेक्ट ना, विशय ना. ते कितें तरी जर समज गणेश गांवकाराच्या विरुद्ध जर करपाक जर मेळटा जाय ते करीत रावपाचें. पूण हांव इतलेंच सांगता तुमकां कायदेशीर जेन्ना सल्लो घेतले उपरांत जे पळय कोणाचेर पळय कितें करपा जाय एक्शन पळय करपा जाय ती हांव करता.